आयआयटीचो विशय घेवन हांव सांग्यार वेचून आयलां, देखून आयआयटी सांग्यारूच जातली, तळवो आमदार आनी मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगले. सांगेकार न्ही जाल्यार बायले लोकूच आयआयटीच्या विरोधांत आसात अशें ताचें म्हणणें. सांगेकार हो विरोध खपोवन घेवचे नात अशें सुभाषान सांगलें. आयआयटीक लागून सांगेच्या शेतकार भावांचें कसलेंच लुकसाण जावचें ना. जी कोणाची जमीन आयआयटी करपाक वतली तांकां लुकसाण भरपाय मेळटली अशें सुभाषान सांगलें. गोंयान भितर सगळे प्रकल्पांक जे आडमेळे हाडटात ते इन्स्टिगेशन सांग्यार येवन करतात. आमी ते खपोवन घेवचे ना. सांग्यार जर भायले कोणी येवन खंयचेय राजकीय पक्ष जावं कोणी एनजीओ आसुनी जे सगळे प्रकल्पांक विरोध करतात ते जर सांग्यार आयले जर जाय जाल्यार सांगेचे लोक थंगा उगी रावचे ना. सांगेच्या लोकांचो फूल सपोर्ट आहे. सांगेचो आमी 1500 लोक जेन्ना पयले समर्थ म्हणजे आमी ओपन ओपिनियन करपा खातीर जी मिटींग घेतिल्ली सांगेकारांक ते सगळे लोक 1500 लोक आयले. एकय मनशान आमचे ताका विरोध केलो नाशिल्लो. ताचे पयलीं जे शेतकरी म्हणून आसात तांकां हांव सेपरेटली घेवन बसलो. तांकां सांगलें की तुमचे जे लॉसीस जातात ताच्या प्रचंड प्रमाणान तुमकां परत बेनिफिटूय जातले. सादारण ते 1500 लोक आयआयटी जाय म्हणून आयले अशें गोंयान भितर केन्ना जायनाशिल्लें की जाय म्हणून कोणें नाशिल्लें. जाय म्हणटाले घरा कडेन रावून. पूण आयज लोकांक कळ्ळें आसा की आमी जाय म्हणून जर लोक येना समोर येना जर जाय हे प्रकल्प आसा ते करता. आनी आयआयटी हो एज्युकेशन इन्स्टिट्युशन ग्रीन प्रोजेक्ट आसा ती कोणाची फॅक्ट्री न्ही. पोल्युशन जावपा खातीर ताचे दुष्परिणाम जावपा खातीर न्ही. आनी सरकारी जमनी भितर जाता कसलेच शेतीचे नुकसानी जायनासतना एक झाड मारनासतना हांगा सगळो हो प्रकल्प उबो रावता. सो कितेंय जालें तरी खंयच्याय परिस्थितीन सांगेन आयआयटी जातली हे लोकांचे मत आसा. आनी त्या खातीर लोकांचे 4000 पसून लोक येवन समर्थन करपाक जाय जर जाय जाल्यार लोक येतात. आमची तयारी पूर्ण आसा. हांव हो कारण हो इलेक्शनाचो मॅनिफेस्टो आशिल्लो म्हजो की हांव जिकून आयलो तो पसून आयआयटी जाय म्हणूनच जिकून आयलो.